नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज राजभवनात 100 वर्सां पिराय आशिल्ल्या झाडांक प्राचीन वृक्ष आयुर्वेदा चिकित्साच्या अंतर्गत ह्या कार्यावळीचो शुभारंभ जालो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज राजभवनावेल्या स्वच्छता ही सेवा मोहिमेचो शुभारंभ केलो. राज्यपाल श्री P.S. श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज अरविंद कुमार H. नायर हांकां गोंय राज्याचे मुखेल म्हायती आयुक्त म्हूण तर आत्माराम बर्वे हांकां राज्य म्हायती आयुक्त पदाची सोपूत दिली. हरवळे पंचायतीच्या 5 प्रभागां खातीर वेंचणूक 20 ऑक्टोबराक जातली. आतां खबरो विस्तारांत. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज पणजे कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सभाघरांत शार उदरगत संचालनालय आनी गोंय राज्य शार उदरगत एजन्सी पंचायत संचालनालय, ग्रामीण उदरगत संचालनालय आनी पणजे महानगरपालिकेच्या जोडपालवान आयोजीत कार्यावळीत राज्य पावंड्यावयल्या स्वच्छता ही सेवा मोहिमेचो शुभारंभ केलो. सबव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता अशी 2024च्या स्वच्छता ही सेवा मोहिमेची संकल्पना आसा. ही मोहीम 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर मेरेन चलतली. गोंयांत नितळसाण आनी पर्यावरण सांबाळपाक उर्बा दिवप हो ह्या मोहिमेचो मुखेल हेत जावन आसा. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी नितळ पर्यावरण राखून आनी पोरण्या आनी दुर्मीळ झाडांचें संवर्धन करून सैमाचो सांबाळ करपाची गरज उक्तायली. दरेका गोंयकारान आपलो सरभोंवतणचो वाठार कोयरापासून मुक्त दवरचो अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार उलयतना केलें. मोहिमेच्या काळांत आयोजीत नितळ आनी वेवस्थीत तालुको सर्तींत सगळ्या तालुक्यांनी वांटो घेवचो अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. राज्यांत कोयर वेवस्थापना खातीर कोयर प्रक्रिया प्रकल्प उबारपा वांगडाच हेर सगळे तरेचे उपाय करतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. सरकारी कार्यालयांनी नितळसाण दवरपा खातीर खात्यांच्या मुखेल्यांक 5 लाख रुपया खर्चाची तजवीज करपाची सुचोवणी केल्या अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. पंचायत मंत्री माविन गुदिन हांणी कोयर वेवस्थापन कर एकठांय करपाचेर पंचायतींची विशेष भर दिवपाची गरज उक्तावन स्वच्छ भारत मोहिमे खाला 100 पंचायतींक निधी दिल्ल्याचें सांगलें. नितळसाणी विशीं लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर तरणाट्यांनी फुडाकार घेवपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो. ह्या वेळार शार उदरगत सचिव संजय गोयल, महापौर रोहित मोन्सेरात, ग्रामीण उदरगत संचालनालयाचे संचालक गोपाळ पार्सेकार, शार उदरगत संचालनालयाचे संचालक ब्रिजेश मणेरकार, पंचायत संचालक सिद्धी हळणकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयज राजभवनात 100 वर्सां पिराय आशिल्ल्या झाडांक प्राचीन वृक्ष आयुर्वेदा चिकित्सा दिवपाच्या कार्यावळीचो शुभारंभ जालो. सुरवेक राजभवनांतल्या फळाच्या 7 झाडांक ही उपचार पद्दत दितले. हातूंत पणस, आंबो तशेंच हेर झाडांचो आस्पाव आसतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 74व्या जल्मदिसाच्या फाटभुंयेर ह्या कार्यावळीचें आयोजन दोनापावला हांगा राजभवनात केल्लें. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तर मानाचे सोयरे म्हूण केरळचे कोट्टकल आर्य वेद शाळेचे ट्रस्टी P.M. वारियर आनी कोयंबतूर आर्य वैद्य फार्मसीचे व्यवस्थापकीय संचालक देविदास वारियर हाजीर आशिल्ले. झाडांची जीण वाडोवपाक तशेंच तांकां कीड लागची न्हय म्हूण पोशण, योगा तशेंच आयुर्वेदीक उपचार पद्दती दिवन ह्या झाडांची जपणूक करतले अशी माहिती ह्या वेळार मानेस्तांनी दिली. सैम राखून दवरपा खातीर ही उपचार पद्दत म्हत्वाची आसा अशें ह्या वेळार राज्यपाल पिल्लय हांणी सांगलें. हवामान बदलांत झाडांची अशा पद्दतीन जीण वाडोवपी ही उपचार पद्दत मोलादीक आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. हरवळे पंचायतीच्या 5 प्रभागां खातीर 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक जातली. 5 प्रभागां पैकी 2 प्रभाग बायलां खातीर राखीव आसा. राज्य वेंचणूक आयुक्त दौलत हवालदार हांणी पत्रकार परिशदेंत वेंचणुकेची कार्यावळ जाहीर केली. हे वेळार आयोगाचे सचिव वेनान्सियो फुर्तादो हाजीर आशिल्ले. साश्ट म्हालांतल्या ओर्ली पंचायतीच्या प्रभाग 7 आनी केपें म्हालांतल्या मोर्लपिल्ला पंचायतीच्या प्रभाग 6 खातीर 20 ऑक्टोबराक पोटवेंचणूक जातली. हरवळे पंचायतीचो कार्यकाळ 18 ऑगस्ट 2024 हे दिसा सोंपिल्ल्यान पंचायतींत सध्या प्रशासकाची नेमणूक केल्या. हरवळेच्या 5 प्रभागां मदीं 2091 मतदार आसात. अनुसूचित जातीचे 83 मतदार जाल्यार अनुसूचित जमातीचे 33 मतदार आसात. मागास वर्गीय मतदारांचो आंकडो 306 इतलो आसा. SC, ST आनी OBCचे प्रमाण उणें आशिल्ल्यान तांचे खातीर एकूय
प्रभाग राखीव दवरपाक मेळना अशें हवालदार हांणी ह्या वेळार कळीत केलें. वेंचणूक जाहीर जाल्ल्यान हरवळी पंचायत वाठारांत आचारसंहिता लागू जाल्या. 1 ऑक्टोबर ते 9 ऑक्टोबर मेरेन सकाळीं 10 ते दनपारां 1 मेरेन उमेदवारी अर्ज भरपाची मुजत आसा. 10 ऑक्टोबराक उमेदवारी अर्जाची छाननी जातली. 11 ऑक्टोबराक दनपारां 2 मेरेन उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटले. 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक जाले उपरांत 21 ऑक्टोबराक मतमेजणी जातली. ही वेंचणूक मतपत्रिकेच्या आदारान जातली. उमेदवाराक 40,000 रुपया मेरेन खर्च करपाची मर्यादा आसतली. वेंचणूक आचारसंहितेच्या कार्यवाहे खातीर निरीक्षकांची नेमणूक केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. पळयात अयोध्येच्या श्री रामलल्ला मंदिरांत जावपी नित्य आरतीचे प्रत्यक्ष प्रसारण सद्दा सकाळी 6:30 सावन फकत DD नॅशनलचेर. परतून एक फावट येवकार. अरविंद कुमार एच नायर हांकां गोंय राज्याचे मुखेल म्हायती आयुक्त तर आत्माराम बर्वे हांकां राज्य म्हायती आयुक्त पदाचे आयज राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय हांणी सोपूत दिली. हो सोपूत विधी पणजे दोनापावला राजभवनात जालो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मुखेल सचिव पुनीत कुमार गोयल, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे तशेंच मंत्रिमंडळांतले मंत्री, आमदार आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. मार्च म्हयन्यासावन ही पदां रिती आशिल्लीं. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला मंत्री सुभाष शिरोडकार आनी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांच्या त्रिसदस्यीय समितीन संबंदीत पदा खातीर नायर आनी बर्वे हांची निवड केल्ली. नेमिल्ल्या पदाचेर संबंदितांचो कार्यकाळ 3 वर्सांचो आसतलो. अरविंद कुमार एच नायर हांणी हाच्या पयलीं गोंय इंटेलिजन्स ब्युरोचे मुखेली तशेंच गृह मंत्रालयात चीफ इमायग्रेशन अधिकारी म्हूण पदभार सांबाळ्ळा तर आत्माराम बर्वे हांणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे OSD म्हणून काम पळयलां. सांकवाळ पंचायतीचे उपसरपंच गिरीश पिल्लय हांणी सोमारा आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. सरपंच रोहिणी तोरस्कार हांचे कडेन तांणी हो राजिनामो सुपूर्द केलो. हेर पंच वांगड्यांक उपसरपंच पद घेवन काम करपाची संद मेळची म्हूण आपणे हो राजिनामो दिला अशें पिल्ले हांणी म्हळां. पिल्ले हांणी हाचे पयलीं सरपंच म्हणूनय काम पळयलां. फाटल्या सप्तकांत कुठ्ठाळेच्यो सरपंच सानिया परेरा हांणी असोच आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्लो. गोवा मराठी अकादेमीच्या फोंडा तालुका प्रभाग समितीन फोंडेच्या राजीव कला मंदिरात व्याख्यान कार्यावळ आयोजीत केल्या. नामनेचे मराठी लेखक आनी वक्ते प्राध्यापक मिलिंद जोशी हे युगंधर साहित्यकार शिवाजी सावंत हांच्या साहित्याचो नियाळ घेवपी व्याख्यान सादर करतले. मृत्युंजय, छावा, युगंधर ह्या सारकिल्ल्यो अजरंवर साहित्यकृती तयार करपी प्रतिभेक अभिवादन करपी हें व्याख्यान सगळ्यां खातीर उक्तें आसा अशें गोवा मराठी अकादेमीच्या फोंडा तालुका प्रभाग समितीचे अध्यक्ष निलेश नायक हांणी कळीत केलां. ह्या व्याख्यान माळेंतले मुखेल उलोवपी प्राध्यापक मिलिंद जोशी हांची देशांत तशेंच देशभरांत वेगवेगळ्या विशयाचेर व्याख्यानां जाल्यांत. 21 सप्टेंबराक सांजे 4 ते 6 वरां मजगतीं राजीव गांधी कला मंदिराच्या परिशद सभाघरांत जावपी ह्या व्याख्यानाक साहित्यप्रेमी लोकांनी व्हडा संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन आयोजकांनी केलां. खासा प्रवेश फेरये उपरांतूय पदविका अभियांत्रिकेच्यो 180 तर पदवी अभियांत्रिकेच्यो 485 सुवात्यो रित्यो उरल्यात. MBBSच्यो सगळ्यो 200 जाल्यार BDSच्यो सगळ्यो 41 सुवात्यो भरल्या. आयुर्वेदीक BSc नर्सिंग प्रवेशा खातीरच्यो फेरयो सुरू आसात. तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाचे उपसंचालक प्रदीप कुसनूर हांणी ही म्हायती दिल्या. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान आग्वाद उदका येरादारी मार्ग 16 सप्टेंबर सावन फुडल्या आदेशा मेरेन सगळ्या तरेच्या तारवां खातीर उक्तो केल्ल्याचें जाहीर केलां. तशेंच कांपाल, तेजो फ्रंट, तेजो रियर, रेश मागुश, पेन दे फ्रांस आनी आग्वादाचे दीपगृह चालू केल्यात. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्याच्या परवानगी बगर कुमारजुंया कॅनलांतल्यान बाणस्तारी पुला सकयल्यान येरादारी करपाक पुराय बंदी घाल्या. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आयज राजभवनात 100 वर्सां पिराय आशिल्ल्या झाडांक प्राचीन वृक्ष आयुर्वेदात चिकित्सा दिवपाच्या कार्यावळीचो शुभारंभ जालो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज राजपावण्यावयल्या स्वच्छता ही सेवा मोहिमेचो शुभारंभ केलो. राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लाय हांणी आयज अरविंद कुमार एच नायर हांकां गोंय राज्याचे मुखेल म्हायती आयुक्त म्हूण तर आत्माराम बर्वे हांकां राज्य म्हायती आयुक्त पदाची सोपूत दिली.
हरवळी पंचायतीच्या 5 प्रभागां खातीरची वेंचणूक 20 ऑक्टोबराक जातली आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.